नमस्कार. गोंयचे सुटकेक 62 वर्सां जावन गेल्यात. 62 years. हे सुटकेक लागून आमकां गोंयकारांक लोकशाय मेळ्ळी आनी भारतीय संविधानांत कॉन्स्टिट्यूशनांत जितलेय अधिकार नागरिकांक दिल्ले आसात, राज्यांक दिल्ले आसात, ते सगळे आमकां मेळ्ळे आनी आज आमी त्या अधिकारांचो उपेग करतात. कितलो बरो जाता वायट जाता ही गजाल वेगळी. हे सुटके झुजा पसत खुबशीं मनशां वावुरलीं. तातूंत बायलो आशिल्ल्यो, दादले आशिल्ले, जाणटे आशिल्ले, तरणाटे आशिल्ले आनी कांय जोडपीय आशिल्लीं. तांच्या वावराक लागून जी परिस्थिती उप्रासली ताका लागून भारत सरकाराक फौज धाडून गोंयची सुटका करची पडली. पूण मुळाक जो वावर आशिल्लो किंवा सरकाराचेरूय दबाव येवपाक जें कारण आशिल्लें तें हे सुटके झुजारीच्या वावराचें. ही जी वावुरिल्लीं मनशां तातूंतलीं खुबशीं जाणां आज आमचे मदीं नात. जी थोडींच आसात तांचे मदीं एडवोकेट लिबीबाय लोबो सरदेसाय ही सगळ्यांत जाणटी, सगळ्यां मदीं पिरायेन व्हड. 25 मेक तांचे पिरायेक 100 वर्सां पूर्ण जालीं. आमी तांकां बरी भलायकी आनीक बरें जिवीत मागुया. लिबीबाय लोबो सरदेसाय कोण हें म्हजी पिळगी खुबशें जाणा. सगळी खबर नासली तरी थोडें तरी जाणा. नवी पिळगेक घडये खबर नासत. ओ खबर आसली जाल्यार मुखेलपणान ती सुटके झुजारी इतलें खबर आसत. पूण लिबीबाय लोबो सरदेसाय ही फकत सुटके झुजारी नाशिल्ली वा तशी तांची वळख दिवंक फावना. तांच्या व्यक्तिमत्वाक कितलींशींच तासां आशिल्लीं. देखून सुटके झुजांत वेगळीं वेगळीं कामां केलींच, पूण उपरांत गोंयच्या प्रशासनांत तांणी कांय विक्रम केले. गोंयांत प्रशासनांत इन्फॉर्मेशन आनीक टुरिजम ह्या खात्याची पयली बायल डायरेक्टर लिबीबाय. गोंयांत कोर्टांत प्रॅक्टीस करपी एडवोकेट म्हणून पयली बायल लिबीबाय. हाचे भायर होम सायन्स इन्स्टिट्यूट निर्माण जावचें म्हणून तांचो प्रयत्न फाटल्यान आसा. तेच बरोबर बायलां खातीर कोऑपरेटीव बँक स्थापन करपाचें श्रेय तांकां वता. हाचे भायर आनी कितलींशींच कामां बारीक बारीक आसात जीं आमी समजून घेवपाची गरज आसा. पूण ती कोणेय तरी एकठांय करून आमकां सांगूंक जाय. लिबीबाय लोबो सरदेसाय हांचें योगदान गोंयच्या सुटकेच्या इतिहासांत वेगळे तरेचें पूण खूब म्हत्वाचें. तें म्हत्वाचें कित्याक हें समजून घेतलो जाल्यार एक अडचण आसा. त्या विशयाचेर बरयिल्लें पुस्तक वा हेर माहिती जितली आमचे कडेन आसूंक जाय आशिल्ली तितली ना.
ती आशिल्ली जाल्यार घडये चडशा लोकांक सांगपाची गरज उरची नाशिल्ली. पूण ती नाशिल्ल्यान कांय गजाली ज्यो आमचे पिळगेन आनी आमचे फुडल्या पिळग्यांनी जाणो जावपाची गरज आसा त्यो सांगपाची गरज उप्रासता. गोंयचे सुटके आदीं पुर्तुगेज आपले पद्दतीन प्रचार करी. संवसारांतल्या हेर देशांनी आनी तो प्रचार आमच्या देशांतय पावतालो हेर कडेन. ह्या प्रचाराक जाप दिवपाक, तो कावंटर करपाक आनी खरी गजाल लोकां मुखार दवरपाक, गोंयकारां मदीं जागृताय हाडपाक आनी गोंयच्या संबंदान संवसारांत, भारतांत, उरिल्ल्या भारतांत कितें घडटा हें गोंयकारांक कळचें हे खातीर भारत सरकारान एक गुप्त रेडिओ गोंयचे शिमेचेर, शिमे पलतडीन पूण गोंयांक लागीं अशे रितीन सुरू करपाचें थारायलें. आनी तेन्ना तें काम करपाक वामनबाब सरदेसाय, लिबीबाय लोबो हांची वेंचणूक जाली. आनी हो गुप्त रेडिओ कॅसल रॉकाच्या रानांतल्यान सुरू जालो. गोंयचे सुटके आदीं कितलेशींच वर्सां. आनी हो रानांतलो गुप्त रेडिओ वामनबाबान आनी लिबीबायन कश्टांनी चलयलो. ते खातीर जे मटिरियल जाय पडटालें, जो कंटेंट जाय पडटालो, तो अभ्यास करून तांणीच जमयलो, तो तयार केलो आनी तो त्या रेडिओ वयल्यान वितरायलो. ताका लागून देशांत गोंय संबंदान कितें घडटा वा संवसारांत हेर कडेन पुर्तुगेज कसो प्रयत्न करता ह्या संबंदान गोंयकारांक विश्वासांत घेवपाची एक तजवीज भारत सरकारान केली. आनी ती वामनबाब आनी लिबीबाय हांणी फुडें व्हेली. आतां काम करपाचो जागो हें कॅसल रॉकचें रान. कसली सुविधा ना. राखण ऑफकोर्स आसतली, पूण फकत राखण पावना न्ही, मनशाक आनीकय कितल्योश्यो गजाली जाय पडटात. पूण तो सुविधा बी कुशीन दवरून, ती सोंपेपणां सगळीं कुशीन दवरून देशभक्तीचे भावनेन ह्या दोगांनी तो गुप्त रेडिओ चलयलो. आनी तो चलोवन गोंयकारांक दुसरी तरांनी जी म्हायती मेळनाशिल्ली, कित्याक भायलीं वर्तमानपत्रां गोंयांत येनाशिल्लीं उरिल्ल्या भारतांतलीं. मदीं ब्लॉकेड जाल्ली, कितल्योश्यो आडखळी आशिल्ल्यो. त्यो आडखळी हुंपपाक ह्या गुप्त रेडिओचो खूब उपेग जालो. हळू हळू गोंयची सुटका लागीं पावली. पुर्तुगेजाक जेन्ना सत्याग्रह म्हणटा तें समजना, अहिंसा कितें हें समजना, अहिंसेच्या मार्गान स्वातंत्र्य मागप हाचो अर्थ कळना, तेन्ना भारत सरकारान थारायलें, वो भारत सरकाराचेर दबाव आयलो अशेंय म्हणूं येता, थारावपाक की आतां एकच मार्ग तो
फौज धाडून पुर्तुगेजाक धांवडावलो. आनी तो निर्णय जालो म्हणून रोखडेंच तें घडलें अशें ना. मदीं आनीकय वेळ गेलो. कारण भारत सरकाराचो सदांच एक प्रयत्न आसतालो की जाता तितले तरेन हिंसा टाळप, जाता तितले तरेन झूज टाळप आनीक गोंयची सुटका बरे तरेन करून घेवप. हें फ्रांसाच्या बाबतींत घडिल्लें. पोंडिचेरी फ्रांसा कडेन आशिल्ली, झूज जालें ना. बरेपणान एक कबलात जाली आनी त्या कबलाती प्रमाणें फ्रांसान पोंडिचेरी सोडली. पोंडिचेरी हो भारताचो वांटो जालो. तें करपाची तयारी सालाजाराची नाशिल्ली आनी ताका लागून मागीर निमणो उपाय म्हणून गोंयांत फौज धाडून गोंयची सुटका करची पडली. आतां ह्या वेळारय गोंयकारांक विश्वासांत घेवंक जाय आशिल्लें आनी ते विश्वासांत घेवपाचो जो वावर आशिल्लो तो वावर वामनबाब लिबीबाय हांणी त्या गुप्त रेडिओ वरवीं केलो. तो एक मार्ग आशिल्लो गोंयकारां कडेन संपर्क सादपाचो आनी संपर्क कसलीच आडखळ नासतना. कारण कोणूय मनीस भारतांतल्यान आयिल्लो आनी कोणाकय मेळिल्लो आनी तें जर पुलिसेच्या कानार गेल्लें जाल्यार ताका कसले तरेचो आनी कितलो त्रास जातलो आशिल्लो हें इतिहास वाचत जाल्यार आमकां कळटा. पूण हे रेडिओक लागून तें घडूंक पावनाशिल्लें. रेडिओ कानार पडटालो, आवाज तातूंतल्यान कळटाले, म्हायती मेळटाली आनी जो उरफाटो प्रचार जाता त्या उरफाटो प्रचाराचो प्रभाव उणो जातालो, हो जायनाशिल्लो. हें भोव म्हत्वाचें काम वामनबाब आनी लिबीबाय हांणी ते गुप्त रेडिओ वरवीं केलें. फौज गोंयांत भितर सरली म्हणून ते रेडिओचें काम सोंपलें वा थांबलें अशें ना. परत गोंयकारांक विश्वासांत घेवंक जाय आशिल्लें. कारण फौज धाडटकच झूज जावं येतालें. त्या झुजांत कितलेशे लोक मरूं येताले. त्या झुजांत कितल्योश्यो इमारती, कितलेशे घरां मोडून वचूं येतालीं. कित्याक झूज जाता तेन्ना केदें मोठें लुकसाण जाता हाचो अदमास करूंक जायना. ते खातीर गोंयकारांक विश्वासांत घेवंक जाय आशिल्लें, धीर दिवंक जाय आशिल्लो आनी म्हणून विमानांतल्यान पत्रकां छापिल्लीं पत्रकां गोंयांत सकल उडोवपाची आनी ती लोकां मदीं पावोवपाचें कामय बी हो गुप्त रेडिओ चलयतल्यांनीच केलें. ते घडये तांचें गुप्त रेडिओ चलयतल्यांचें योगदानांतलें निमणें काम. पूण थंय तांचें देशाची सेवा करपाचें काम सोंपलें ना. गोंय मुक्त जातकच वामनबाब लिबीबाय गोंयांत आयलीं. दोगांयनी गोंयच्या प्रशासनांत म्हत्वाच्या पदांचेर वावर केलो. कारण एक म्हत्वाचें काम आशिल्लें तें अशें की पुर्तुगीज प्रशासनाची रीत ल्हव ल्हव बदलून स्वतंत्र भारताच्या प्रशासनाच्या रुळार हाडपाची गरज आशिल्ली. कारण दोनूय प्रशासनां एकेच तरेन चलतालीं अशें ना. एक लोकशाय आशिल्ले देशांतलें प्रशासन आनी एक लोकशाय नाशिल्लें लागीं लागीं हुकूमशायेच्या परिस्थितींतलें प्रशासन. हातूंत फरक आशिल्लो. थोडे कडेन तो खूब आशिल्लो, थोडे कडेन तो उणो आशिल्लो, पूण फरक आशिल्लो. आनी देखून भारतीय प्रशासनाच्या रुळार गोंयच्या प्रशासनाची गाडी हाडपाची गरज आशिल्ली. आनी तें काम कांय वर्सां वामनबाबान केलें आनी लिबीबायनय केलें.
लिबीबाईन मागीर कांय वर्सां आदोगासी केली, वेवसाय म्हणून आदोगासी केली. आनी मागीर कांय वर्सांनी वामन बाबाक भारत सरकारान आंगोलाक राजदूत म्हणून धाडलो. तेन्ना ती दोगांय आंगोलाकय वचून आयली. गोंयचे सुटकेचे आदी आनीक एक म्हत्वाची गजाल तांचे जिणेंत घडली, पर्सनल. ती म्हळ्यार तांणी दोगांनी जिवन साथी जावपाचें थारायलें आनीक घोव बायल जाली. घोव बायल जाली तरी तांचो जो कितें वावर आशिल्लो देशभक्तीचो किंवा देश सेवेचो तो आदले भाशेनच चालू उरलो. आनीक तो चालू उरिल्ल्यान सुरवातीच्या काळांत गोंयचो लाभ जालो, गोंयचो फायदो जालो. वामनबाब राजदूत म्हणून आंगोलाक गेले. खूब थोडे गोंयकार राजदूत जावंक पावल्यात. आमकां तांचो सगळ्यांचो अभिमान. वामनबाबाक तें तर फावतालेंच. तांकां पुर्तुगेज भास बरी येताली, इंग्लीश तर बरी येतालीच. आनी ताका लागून आंगोलाचो राजदूत म्हणून आसप हें भारताच्या नदरेनूय खूब फायद्याचें आशिल्लें. कारण पुर्तुगेजाची रीत, पुर्तुगेजाचें धोरण हांचोय अभ्यास वामनबाबाक आशिल्लो. ह्या जोडप्यान आपल्या गुणांचो उपेग देशा खातीर आनी गोंयचे खातीरूय केलो. वामनबाबा कडेन आनी एक गूण आशिल्लो. तांच्या आंगांत साहित्यीक प्रतिभा आशिल्ली. तांणी खूब बऱ्यो कविता आनी गितां रचलीं. आकाशवाणीच्या मुंबय विभागान तांच्या कांय गितांक चाली लावन ती वितरायलीं. तांची गोडी वेगळीच. तातूंत भितर गोंयचे विशींची अथ्रेकणय आसा, गोंयचे सुटके विशींची आस्था आसा. आनी गोंयच्या संबंदान अभिमान आसा. आयजूय जर ती गितां आयकलीं, भोव करून ते निळनिळशे धुंवरे पेल्यान दिसभर लागला थंयसर ध्यान. हें गीत एका स्वातंत्र्य सैनिकाची तळमळ, एका कित्याक सगळ्या स्वातंत्र्य सैनिकाची तळमळ थोड्याच उतरांनी स्पश्ट करता. धुंवरे पेल्यान दिसता तें गोंय आनी थंय वचपाची उमळशीक ह्या गितांतल्यान उक्ती जाल्याच, पूण तांच्या हेर गितांनी बी तें उक्तें जालां. एक खंत म्हाका आसा आनी ती खंत आमच्या गोंयकारांच्या एका दोशाक लागून. आमी गोंयकार कितेंय घडटकच रोखडोच इतिहास बरोवन दवरनात. आमकां ताजो उगडास जालो जाल्यारय तो खूब वर्सांनी जाता आनी तेन्ना कितलोसोच इतिहास शेणून गेल्लो आसता. तशेंच वामनबाब, लिबीबाय हांणी चलयल्ल्या गुप्त रेडिओ संबंदान, तांणी केल्ल्या देश सेवेच्या संबंदान, तांणी रानांत काडिल्ल्या कश्टां संबंदान आमी फावो तसो इतिहास बरोवन दवरूंक ना. वामनबाबाक घडये वेळ मेळ्ळो ना, कारण तांचें जिवीत इतलें बेगीन सोंपलें.
घडये वेळ मेळिल्लो जाल्यार ते हें काम करीत आशिल्ले. पूण अजून तें काम करूं येता. सगळ्यां कडेनच बरोवपाची कला आसता अशें ना. ताजेर एक उपाय आसा आनी तो उपाय असो की जो मनीस जाणा, ज्या मनशाक उगडास बरो आसा आनी ज्याच्यान बरे तरेन सांगूंक जाता, तें आयकून ताजें शब्दांकन करप अशे रितीन इतिहास बरोवन दवरपाची एक रीत आसा. ती रीत पाळ्ळी जाल्यार आमच्यांनी अजुनूय तो इतिहास पुस्तक रुपान रिकन्स्ट्रक्ट करूं येता. लिबीबायचो एक गूण असो की तांकां त्यो सगल्यो यादी स्पश्ट आसात. चित्र दोळे मुखार आशिल्ले भशेन ती ताजी वर्णना करतात. हो उगडास बरो आशिल्ल्यान आनीक तांचे कडेन व्यक्त करपाची शक्ती आशिल्ल्यान ते खूब बरे रितीन ते उक्तायतात, खूब बरे रितीन ते सांगतात. म्हणजे हे पिरायेचेरूय तांकां जो उगडास आसा आनीक सांगपाची जी कला तांचे कडेन आसा, ताजो उपेग करून हो इतिहास अजून आमच्यांनी शब्दांकनाच्या रुपान बरोवन दवरूं येता. हें आमकां केन्ना सुचतलें आनी हें आमी केन्ना करूंक पावतले हें पळोवचें पडटलें. लिबीबायचे जिविताक 100 वर्सां जातात. ह्या 100 वर्सांतलीं कांय वर्सां सुटके झुजा मेरेन गेलीं आनी फाटलीं 62 वर्सां गोंय स्वतंत्र जालां. गोंयांत लोकशाय आयल्या. गोंयचो लोक गोंयचें राज्य चलयता आनी हें पयलेच फावट इतिहासांत 3000 वर्सांनी घडटा. अशे वेळार ह्या 62 वर्सांच्या काळांत जें कितें घडलां ताजे विशीं लिबीबायची भावना कितें आसा. हांव लिबीबाय ही स्वातंत्र्य सैनिकांची एक प्रतिनिधी हे नदरेन हांगा पळयता. तिजी भावना तीच सगळे स्वातंत्र्य सैनिकाची भावना आसतली अशें हांव धरतां आनी म्हाका दिसता त्या संबंदान हांव चूक करना. ह्या 62 वर्सांच्या काळांत जें कितें घडलां आनी आयज ज्या पांवड्यार आमी उबे आसात थंय लिबीबायक कितें दिसता. तांचें सपन खरें जालें. सपनां आसूंकूच जाय. जो स्वातंत्र्या खातीर झुजतालो, कश्ट काडटालो, ताजीं कांय सपनां आसूंकूच जाय. ताजे दोळे मुखार फुडारांतलें गोंय आसूंकूच जाय. तें फुडारांतलें गोंय, तें सपनांतलें गोंय तांकां दिसता काय वेगळेंच कितें दिसता. गोंयांत आज जें कितें घडटा तें तांणी केन्ना येवजिल्लें काय. गोंयची आज जी दुर्दशा जाल्या वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांनी ती तांणी केन्ना पारखिल्ली काय म्हाका दिसना. सपन आसतलें तें गोंय एक बऱ्या राज्याचो नमुनो जावचो. गोंयकार शिक्षीत जावचो. गोंयकार सक्षम जावचो. गोंयकार घटमूट जावचो. गोंयकार स्वाभिमानी जावचो. गोंयकाराची उदरगत जावची, गोंयची उदरगत जावची आनी गोंयांत सूख समाधान आनी शांती उरची अशीच सपनां आसतलीं न्ही ती. तशें घडलां. हें कोणा कडल्यान कळप आमकां
जे ह्या संवसाराक अंतरले ते काय आतां सांगूंक शकनात. लिबीबाय आमचे मदीं आसात आनी म्हणून तांचे कडल्यानय ह्यो भावना समजून घेवपाची गरज आसा. कळपाक आमकां की आमी चुकतात काय आमी योग्य मार्गार आसात. आनी योग्य मार्गार नात जाल्यार खंय आमचें चुकता. लिबीबाय आज भौशीक मळार व्हडलीशी क्रियाशील नात आनी तें समजूं येता. तांचे पिराये प्रमाणें तें समजूं येता. पूण भावना आसतल्योच न्ही, विचार आसतलेच न्ही, आनी ते आसात. तांचे कडेन उलोवंक बसल्यार ते कळटात. पूण हे एका दोगांक कळून उपेग ना. ह्या सगळ्या गोंयकार समाजाक कळपाची गरज आसा. कारण फुडार घडोवपाचो आसा तो अख्ख्या गोंयकार समाजाचो. देखून शिक्षणाच्या मळार कितें घडटा, उदरगतीच्या मळार कितें घडटा, उदकाच्या मळार कितें घडटा, विजेच्या मळार कितें घडटा, सामाजीक मळार कितें घडटा, राजकीय मळार कितें घडटा, आमी जी लोकशाय आमकां मेळ्ळ्या, जें स्वातंत्र्य आमकां मेळ्ळां, जे अधिकार आमकां मेळ्ळ्यात घटक राज्य म्हणून, तांचो सारको उपेग जाता काय कितें, ही जाप तांचे कडल्यान घेवपाची गरज आसा. कारण स्वातंत्र्य सैनिकांची जी सपनां आशिल्लीं इतलेंच सांगून उपेग ना. ती सपनां खरीं करपाचे नदरेन फुडले पिळग्यांनी पावलां मारल्यात काय कितें हेंय समजून घेवपाची गरज आसा. आनी हें आमकां कोण सांगतलो. जाणी सुटके आदलें गोंय पळयलां, जाणी सुटके खातीर कश्ट घेतल्यात आनी जाणी सुटके उपरांतचेंय गोंय पळयलां, तांकांच हें सांगपाचो अधिकार आसा. गोंयचे सुटके उपरांत जे जल्माक आयल्यात तांकांय सांगपाचो अधिकार आसा ना न्ही की हें चुकता, हें बरोबर आसा आनी चुकता तें सारकें करूंक जाय. पूण ह्या म्हालगड्यांनी जाणी आमच्या स्वातंत्र्याची बुन्याद घाली, स्वातंत्र्य मेळोवन दिवपाक कश्ट घेतले. तांच्या मताक जें वजन आसा तें आमच्या सारकेल्यांच्या मताक नासुये. आनी म्हणून जर इतिहास आमी शब्दांकनाच्या रुपान बरयलो ना जाल्यार ह्योय भावना आमकां कळूंक पावच्यो नात. खंय आमचें चुकलां तें कळूंक पावचें ना आनी तांचे कडल्यान कसलेंच मार्गदर्शनय आमकां जावंक पावचें ना. पूण आयच्या गोंयाक ताची खूब गरज आसा. जे दिशेन गोंय वचूंक जाय आशिल्लें ते दिशेन गोंय वचना. गोंय उरफाटेच दिशेन वता. गोंय भ्रश्टाचाराच्या दिशेन वता. गोंय विश्वासघाताच्या रुपेन दिशेन वता. गोंय फटिंगपणाच्या मार्गान वता. गोंय अन्यायाच्या मार्गान वता. गोंय गुन्यांवगिरीच्या मार्गान वता. हें चुकता हें कोणाय तरी आमकां सांगूंक जाय, अधिकारान सांगूंक जाय. आनी चुकता तें सारकें करपा खातीर लोकांनी प्रयत्न करूंक जाय. ज्यांच्या हातांत सत्ता आसा ते हें करीत अशी व्हडलीशी उमेद धरूंक जायना. कारण तें इतलें करपलां की तें सुदारपाक जावचें ना. तें करपलां तें ना करूंकच जाय. पूण दुसरें जें कितें वयर सरतलें तें सारकें वयर सरूंक जाय, तें बरें वयर सरूंक जाय. ताज्या हस्तुकीं गोंयची उदरगत जावंक जाय, गोंयची प्रतिश्ठा वाडूंक जाय. गोंय म्हळ्यार पीग पेग प्रॉस्टिट्यूशन
असो एका काळार समज आशिल्लो महाराष्ट्रांत आनी घडये हेर वाठारांनी देशाच्या. आज तो उणो जावंक ना, तो वाडला. हें संकट आज तरेच्या व्यसनांनी गोंय इतलें भरलां आनी त्या सरकाराच्या यत्नांनी भरलां हें चड वायट. लोकांनी वेचून दिल्ल्या सरकाराच्या हातांतल्यान ही मोठी चूक आनी मोठो गुन्यांव जाला हाचें खूब दुख्ख जाता. आज गोंयचे कडेन पळयता आसतना कोण अभिमानान आनी प्रतिश्ठेन पळयता, कोण कॅसिनो खातीर येता, कोण सोऱ्या खातीर येता, कोण वेश्या वेवसाया खातीर येता, मसाज पार्लर चलतात थंय बी हळशीक जाता, गुन्यांवकारी वाडटा, बायलांचेर अत्याचार वाडटात, भुरग्यांची वाट लागता. ड्रग्साचो मोठो वेपार, मोठें केंद्र गोंय जाय. हें स्वातंत्र्य सैनिकांनी चिंतूंक पसून नासतलें. तांणी सपन पळयलें तें वेगळेंच आनी म्हणून हें वेगळें सपन कशें आशिल्लें आनी त्या सपना मेरेन आमच्यांनी कशें वचूं येता हें समजून घेवपाची गरज आसा. आनी हें समजून घेतलें जाल्यार लिबीबाय लोबो सरदेसाय हांचे परस आनी कोणा कडेन वतले. विचार करपी, अभ्यास करपी लोक आसात, ना न्ही, पूण ते सांगतात ताचे फाटल्यान अणभव आसतलोच असो ना. आनी अणभव म्हत्वाचो. कागदा वेलीं गणितां सदांच सारकीं जातात अशें ना. जिणेंतल्या अणभवान मनीस जें शिकता तें खंयच्याच शाळा, कॉलेजांत, युनिवर्सिटींत शिकप मेळना. म्हणटच हें जिणेच्या अणभवान जें शिक्षण घेतिल्लें आसा तांचे कडल्यान आमी मार्गदर्शन घेवप ही आमची लागणूक जाता, तें आमचें कर्तव्य जाता. देखून अजून वेळ वचूंक ना. आजूय कोणाच्यानय फुडें सरून शब्दांकनाच्या रुपान हें सगळें जें कितें लिपून आसा, चडशा लोकांक खबर ना, तें लोकां मुखार हाडूंक जाता, हाडपाची गरज आसा. कित्याक तो गोंयच्या आधुनीक इतिहासाचो एक वांटो, एक म्हत्वाचो वांटो. लिबीबाय लोबो सरदेसाय हांकां 100 वर्सांचें जिवीत मेळटा हाची खोस आमकां सगळ्यांकच आसा. आमी तांकां बरी भलायकी मागुया आनी आमी अशेंय मागुया की हें गोंय जें उरफाटे दिशेन चल्लां तें योग्य दिशेन वचूंक लागता अशी परिस्थिती पळोवपाची भाग्य तांकां मेळूं. आज हांगाच थांबता. तुमकां मानवलें जाल्यार लायक करात, शेअर करात आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका.